अपुरबायेची सांज मागता आणि ह्या घराच्या जलांत सोडूने 2 वरां करसूंक आसात ती तुमकां अपुरबायेची जावं दी मोगाची आनी मधुर मजेची जावं दी म्हूण म्हजो आशा आनी म्हजो अभ्यास मग चलो तुमकां परत म्हज्या काळजा मनाचो स्वागत आसा. गुड इवनिंग एवरीबडी. सवळी ना, वोत ना, सुर्याची दाव ना, चंद्राची थंडाई आनी सुरू जाता. पूण हांगासर 20 दिव्यांची दाव आसा, 20 दिव्यांचे वोत आसा. वता भितर सावळी आसा, आमकां सगळ्यांक धदोसकाय आसा. ह्या संजेच्या वेळार ह्या घराच्या मिनेज केल्ल्या माटवांत आमी जमल्या ह्या घराक एक साक्ष दिवंक, ह्या घराचें उक्तावण पवित्रकरण आशिर्वचन पवित्र उदकांत बेंजार ह्या भोव पवित्र कार्याक साक्ष दिवंक हांव आनी तुमी वेळाचेर हाजर आसा. मग चलो कार्य वेळाचेर आरंभ जाला तर वेळाचेर आखेर जातलें गॅरंटी. मग चलो सगळ्यांक आशा आसता, स्वप्नां देखतात. कोणी म्हणटात स्वप्नां रातची देखची न्ही, स्वप्नां दिसा देखाचे आनी दिसाक देखिल्लीं उजवाडाक देखिल्लीं स्वप्नां उजवाडतात, उजवाड दितात. आनी कधी जावन स्टीफन आनी अनिताबायन दिसाक स्वप्न देखिल्लें दनपारांच्या वताक दिसता. देखून तांकां सावळी तें नांव सोबीत दिसता. देखून ह्या घराचेर खांतयतात सावळी म्हणून. सावळेक अर्थ जायते आसात. आनी हांगासर हो संभ्रम आरंभ करूंक वेदी बरी केला. त्या वेदीचेर मानाचे 7 बसका दवरल्यात आनी त्या बसक्याचेर बसोवंक हांव आपयतां आमच्या पिरगल विगार ही पिरगेज सांज जुजे कामेली वामंजर असो पिरगज याजक बाप जेम्स भोवमोगान आनी मानान हांगासर आसात. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक स्टेफन मेनेज आनी आमची स्टिफानाची हॉकलबाय आसा अनिताबाई. तांकां हांव उलो दिता. विगार बापांक पिरगज याजकांक वेदीक आपोवन हाडा. आनी 4 बसका केली आसात ती कोण जावयेत. हिंस स्टेफन आनी अनिताच्या मोगाची तांची 2 नक्तिरां, तांची 2 माणुकां, तांच्या तोठांतली 2 फुलां तिन्स आलिशा आनी ॲडलिन आसात. ती तांच्या पासलेंत आयल्यांत. पासलेंत म्हणटाना वडा सायलो. घराक पयलें नांव चिंतिल्लें स्टिफनान पासली म्हणून, मागीर बदल्लें सावळी म्हणून. ओके एनीवे उपरांत हांव उलो दिता, मान करता ह्या घरची येजमान म्हणयेत मालगाडी आमच्या स्टिफन बाबाची मोगाळ मम्मी बेन्नीबाई. खंय आसा बेन्नीबाई? तशेंच स्टिफनाचो मांव आनी ससूमाय आसात, म्हणजे अनिताची पप्पा आनी मम्मी आसात. तातूंत दोगांयकी मान दिता आनी मान दिवन पाऊल नामाक मुखार आपयता. मानेस पाऊल डिमेल्लो गांवांत निर्मार्ग आसा. सर्जण जाली मू. ओके मग चलो तर पयलो ताळयोचो आवाज मानाचो उबारा ह्या 7 जाणांक. अंतराळार पळयल्यार नक्तिरां मेळटात. नक्तिरां आज तेंते जमो जाल्यांत आनी उलयतात आमच्या जम्यांतलें एक नक्तीर धरणीक पडलां, भुंयक पडलां आनी आतां सकयल जावन उजवाड पांकयता. नक्तीर वयर जावन नक्तिरां पळयतात आनी ही घर एक नखेत्र, एक स्टार, एक नक्तीर. ह्या फाटल्यान ह्या घरा फाटल्यान ह्या घराच्या निर्माणांतय जायतीं स्वप्नां देखील आसात. हे गरबांचें सादारण न्ही. आजकालच्या ह्या काळार भारी मोग आनी लाखांनी लक्षर करोडा पन्नासर वेतात. हाका श्रम जाय, परिश्रम जाय, घम जाय. सोपान देखल्यार पावना, सोपान जारी करूंक जाय. हे सोपान जारी जावन तर जायत्या वर्सां वावर करूंक जाय. वावरांत उरवणी जाय. उरवणी आनी ताका आनी इतर इल्लें मेळोन
घराची सरबराय आणि स्टिफनान जायती वावंट काडल्या आनी ताका सांगत दिला ताच्या गुरकारणीन अनिताबाईन आनी ताका मागाळेचें बेसांव आसा आनी त्या बेसांवांत ह्या भोव शांत प्रशांत मौन सुवातेचेर हें घर आज उबें जालां देखून ह्या घराक मोग आसा कुटुंबाचो आनी आमचो समेस्तांचो मान आसा देखून ह्या घराक बरें मागोवंक ह्या घराक बरें म्हणोंक आनी ह्या घरांत रावतेल्या घराण्याक कुटुंबाक भोव बरें जावं म्हण आशें हांव आनी तुमी वेळाचेर पावल्या आनी स्टिफन आनी अनिता तुमी ह्या घराक सावळी म्हूण नांव दिलां हो घराक कोणी धांवडेनात सावळेक सकयल हांव येतात सावळेक कोणी धांवडेनात सावळेक हांव येतात सावळी खंयसर आसा आमी सोदून वेता आनी जावयेत रुका पोंदा जावयेत पाक्या पोंदा सावळी आसा थंयसर आमी रावता सत्री घुसयल्यार सावळी येता आनी हांगासर सत्री घुसयल्या वयर पळयनाकात घराक न्ही तुमकां दिल्ल्या आमंत्रण पत्राच्या सावळी नांवाचेर सत्री घुसयल्या संकेत तो सावळी म्हणून देखून सूर्या मदें सूर्या पोंदा सावळी आसची ना थंयसर वत आसता पाक्या पोंदा सावळी मेळटा घरा भितर सावळी मेळटा सावळी खंय आसा थंयसर आमी सोदून वेता आनी आज स्टेफन आनी अनिता एड्रिन आनी आलिशा सावळी सोदून गेली बेन्नी बायेन आदार करून देवाक मागणें धरून सकयल सांता भक्तांक मागून आज हें घर रुतांक जालां पयल्यान पयलें स्टेफन आनी अनिता ह्या मजबूत घराक आमी उल्हास म्हणटा सावळेक उल्हास म्हणटा खोबलेक म्हणटा गद्द ताळयो तुमच्यो स्टेफन आनी अनिताक ह्या घराक थँक्यू तुमकां सुमेस्तांक हांवें उलयल्यार काळजाक लागता ह्या गुत्तुना काळजाक लागची थोडीं उतरां ती कुटुंबाच्यांनी उलयल्यार मात काळजाक लागची दुखची म्हणून हांवें लागची म्हळ्यार तुमकां खूश जावची आनी हांगासर अनिताबाई तयार जाल्या भोव मोगाच्या मोवाळ उतरांनी तुमकां सगळ्यांक येवकार म्हणून अनिताबाई मुखार सर आमच्या ह्या संभ्रमाक आमच्या उल्याक पाळो दिवन आमच्या सांगाता आसा आमचो पिरगेजीचो विगार बाब मनादेक जेम्स डिसोजा फादर तुमकां म्हज्या आनी स्टिफनाच्या आनी सकयल कुटुंबादारा सांगाता तुमकां मोगाचो येवकार तशेंच तुमी सगळ्यां आमच्या उल्याक पाळो दिवन आमच्या संभ्रमांत वांटो हाडूंक आयल्यात तुमकांय आमच्या तर्फेन स्वागत म्हणटा देव बरें देव बरें करूं अनिताबाई शॉर्ट एंड स्वीट मत्तूय उतरां पूण भोव सोबीत आनी भोव मानाची सगळ्यांक मोग दिवची तुकाय स्वागत म्हणटा ह्या घराच्या उक्तावनाक मोग चलो एक सोबीत कार्याक साक्ष जाता आमी बारीक ददस्काय वेळाचेर तुमी आयल्यात वामांजळ भोवशें हांव चिंत्ता वेळाक चड मान दिवची पिरगज आनी परसा देखूनच 7:30 10 मिनटां आसतनाच लोकां जमो येवंक आराम जालो दर्ये कडेन वेळाचेर कार्य आराम जावचें आजकाल कश्ट पूण हांगासर शार्प 7:30 7:30 आमी आराम केलें कित्याक आतां तुमी करान म्हज्या उजव्याक म्हज्या दाव्याक पडला आनी मुटला आनी बोडगा तांकां धरून आमकां दिला ह्या तिनी कुशीनी लोकां जमला ही भारी ददस्काय आनी खुशालाय खंडी जावन आमकां समेस्तांक बरें काळीज आनी मौन आसा ह्या सावळेक बरें मागच्या आदी देखूनच हांगासर आमी आयल्या ओके मोगाचेनो आमी आतां मुखार सरता ह्या घराचें उक्तावण करूंक घराचें उक्तावण विशाल दरवटाचेर सोबीत पिंत बांदला ते पिंत कातरन घराचो दरवटो उगडतात आनी उजवो पांय भितर तेंकून घरा भितर प्रवेश करतात हांव ह्या घराचें पिंत कातरूंक आनी उक्तावण करूंक आमच्या स्टेफनाची मम्मी बेन्नी बाय तशेंच अनिताची मम्मी कॅथरीन बाय तशेंच दोगां माणकुली भुरगीं आलिशा आनी एड्रिन हांकां उलो दिना तांचे सगळें पौलाम आसतलो स्टीफन आसतलो अनिता बाय आसतली मागीर पदराप आसतलो वाड्याची गुरकान्न ग्रेटा बाय आसतली आनी कोणाक भितर वचूंक मौन आसा तांकांय अवकाश आसतलो दय करून आमी फुडें सरता तुमी तेन्ना उबे रावंक जाय आतां पिंत कातरून
घराचें उक्तावण उपरांत कुटुंबाचे सांबे भितर वतात आल्तारीचो उजवाड पेटयतात घराक उजवाड फांकयतात उपरांत आमचे विगार बाप जेम्स सोज मागण्या विधी आरंभ करतात तांचे सगळे तांणी नमियालेले व्यक्ती तांकां सोसाय करतात पाद्र्याक पवित्र उदक शिंपडोवन घर आशिर्वचन करतात अशें मागण्या विधी मुखारून वेता आनी आतां बेनीबाई कॅथरीनबाई आलिशा आनी ॲडलिन आनी सकयल सैरी दैरी फिरगस ह्या जगाच्या बराबर ह्या घराचें पेंट कातरतात दारवटो उगडतात घर उक्तें जाता सावळेचें दरबार सावळेचें रावळेर फुडें सर बेनीबाई फुडें सर कॅथरीनबाई वाड्याचे गुरकान मानेस्तीन ग्रेट आनी हेरांच्या सोसायेन धार्मीक विधी मागण्या विधी चलोवन वतात आनी घराचें आशिर्वचन करतात मगाच्या नागेश्वर घराचें उक्तावण जाते आसा बेनीबाई कॅथरीन आलिशा कॅथरीनबाई आलिशा आनी ॲडलिन तांणी घराचें पीठ कातरलें दरवाज्याचें पिलर सरपे आसात फिरगजाचे वाड्याचे गुरकान हो इनाम वाडो सावर आसात समर्पिलो आसा आनी दिता उपास आसा बाबा बहिणीनो घर मनुष्याच्या मुळाव्या गरजांपैकी अति महत्वाचे मनशाक कशें खाण जेवण आनी न्हेसोवंक वस्तूर आनी शेजावात हेर संगती गरजेच्यो की तशेंच आपणाक आनी आपल्या कुटुंबाक रावच्याक एक स्वंत घर गरजेचें घर केवल एक बांदप न्ही बगर एका कुटुंबाच्या जिविताक आधार आज सावळे नावाकार उबारलेलें हे घर आमी आशिर्वादीत करतना कुटुंबाच्या साद्या सांगाता स्टेफन आनी तांच्या भुरग्यां संगी मेळून देवाक अर्घ दिवया आनी ह्या घरांत वस्ती करूंक आसच्या साद्या पासत देवा लागीं प्रत्येक तरान आमी ह्या मागण्या विधी वेळार आशिर्वचनाच्या मागया सांगाता आमी आतां गावया हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव देईन वाचता भक्तीन गितां गान संतोषाची सोम्या तुका हांव गणिता हर एक म्हज्या संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखां सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव देईन वाचता भक्तीन गितां गाव संतोषाची सोम्या तुका हांव वणिता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं देवाचे उतर आमी आयकुया मातेवाच्या वाद्याला 7 अध्याय वाक्य 20 आनी 4 20 आनी 8 दोगर बातमी देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या एका बुरवण मनशावरी पावस वतलो आवस चडलें चड वारें वळ्ळें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कोसळून पडोवना कित्याक ताचेर बुन्याद कडपार घाल्ली जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका हेट्या वरी पावस वतलो आवस चडलें जड वारें वळ्ळें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसळून पडलें अशें सगळें सत्यानाश जालें देवाचें उतर हें भाऊ बहिणीनो घर कुटुंबाक जिविताक आवश्यक आमचें घर
आमकां मोगाचे आनी अभिमानाचे. देवळाचें घर कसलेंय तें जावं आमकां मोगाचे. घराची बुन्याद जर तर कटपार आसा तें घर शाबीत. तशेंच कुटुंबाचें जिवीत तर मोगाच्या कटपार आसा तें कुटुंब आदर्श. आमच्या घरांत आमी सगळ्यांत जिवन देवाची वळख आनी एकामेकाचो मोग शिकता. जेजूय ह्या संवसारी एका कुटुंबांत जल्मालो. जेजूचें कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब म्हणून आज नावाडला. नजरेंत नाजरेत शारांत आपल्या आवय बापाय संगी त्या घरांत जेजू जियेलो. संवसारी दृश्टीन पळोवचें जाल्यार आर्थीक परिस्थितीन सयत पोट ग्रेस्तकाय तांचे कडेन नाशिल्ली तरी आत्मीक ग्रेस्तकाय ह्या कुटुंबांत आशिल्ली. अशें त्या ग्रेस्तकाय मारिपाक आमची कुटुंबां आनी घरां तांणी पवित्र केली. आमच्या कुटुंबांत भाव भयणीनो जर तर जेजूक जागो आसा तर आमचें कुटुंब बागी. पवित्र स्नाना वरवीं भाग्यवंत त्रिदाद आमचे थंय वस्ती करता आनी आमकां पवित्र करता. आमच्या काळजांत आमच्या घरांत जर भाग्यवंत त्रिदादीक जागो आसा तर आमचें घर आनी कुटुंब काटपार बांदलेल्या घरा बरी शबीत आनी थांडेर बांदलेल्या शहरा बरी सोबीत. देखून आमच्या कुटुंबांत देवाक पयलो जागो आमी दिवया. एकामेकाच्या मोगांत जिणी स्वादीक करूंक प्रयत्न करया. जायती मिनत आनी वाहून करून ही घर हांगासर उबारला. सोबीत आनी आकर्शीत केल्लें जावन आसा. ह्या मिनती फाटल्यान देवाचो आदार करीत आसलो. कित्याक कीर्तनकार म्हणटा जर तर सर्वेस्वर घर बांदिना वावराचो वाव घालीत. ह्या वावरांतय कुटुंबाच्या देवाचो घडवंत आसा आसलो म्हणले आमी आज वळखून घेवया. आनी तसो देव सर्वेस्वर ह्या घरांत सदांच जियों वस्ती करूं आनी ह्या कुटुंबाक आपल्या आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. बाबा भयणीनो, देव आमचो मोगाळ बाप, आमी ताची भुरगीं पवित्र स्नाना वरवीं बापाक मौलो करूं आमकां हे भाग मेळिल्ल्यान आमी ताका घालीत आसतना ताचे लागीं आमची प्रार्थना आदार उबारया. मोगाळ बाबा, पोलीस सभेच्या मुखेल्यानी कुटुंबाचे महत्व उगवते तुझे लागीं मागता हांव. बाबा आमचे प्रार्थना आयक. मोगाळ बाबा, आज नवे घर प्रवेश करता ह्या कुटुंबाचे तुझी आशीर्वाद घाल. तांकां अनवराती पिडेचे ते निवार म्हूण तुझे लागीं मागता हांव. मोगाळ बाबा, हे घर बांदूंक विविधतेचेर आदार दिल्या सर्वांचेर तुझे बेसांव घाल आनी तांच्या वावरांत तांकां यशस्वी दी म्हूण मागता हांव. मोगाळ बाबा, ह्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या म्हज्या बाबाचो तशेंच सर्व सान्या सासाचो विश्व दी म्हूण मागता हांव. मोगाळ बाबा, आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबाच्या हितापाचो भोवलो आमकां बरें मोड दी म्हूण मागता हांव. उसारलेली ही मागणी तशेंच हेर आमचे इरादे आसा. वैयक्तीक गरजो, कुटुंबाच्यो गरजो, क्लासकाडिया मौनपणी सर्व आमी सगळ्यांक घालून आमच्या बाबाक उलो मारया. आमच्या बाबा प्रार्थना. मोगाळ बाबा, आमच्या रस्त्यार तूं आमच्या गरजांनी आमकां पावताय. ह्या नव्या घराचेर आनी ह्या घरांत वस्ती करप्या सर्व सगळ्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी तुज्या कृपेच्या देण्यान तांकां पवित्र कर.
या घराच्या वरती भितर तुझ्या प्रकाशाचे बड व्यवस्थित करून अनवरातले पिढेचे कॅन्सर वाईटातले तांकां राखून दीत या घरात भेट दिलेल्या सुमेस्था तुझे शांत समाधान तुझी या कुटुंबांक स्वभाव तरी एक तू फळादीक कर या घरात सुखात संतोषात समाधानात जीवन उपरांत वेदांना तयार केलेल्या सखीच्या निवासात सुख भोगून तांकां तू दयेन फावो कर जो जियेताय निराश करताय ससनाच्या ससना आमेन सोपन मोचे उदाशे नाये सोमिया आणि हावी तर बाडायुलैना गडाय आसा मिरसांगोन पियाव बरशीक सासाव लसूण आसा करसाणना
आनी कितें कितें आसा पण ना म्हाका जेन्ना वजें असो संक्षिप्त विवर म्हज्या फाटल्यान वजें रचलां त्या वज्यांत हांवें सांगिल्ल्यो जायत्यो वस्तू आसात घर व्हंकलांत वज्याक एक मान आसा वजें म्हळ्यार तांचो सायेत्यो ते दिसपडट्यो आनी त्या वस्तू दावून एक कुटुंब चलता एक घर चलता घराणें चलता जेवणाक खाणाक आनी पोटाक आनी तशें घर वृद्धी समृद्धी आनी अभिवृद्धी आनी ते करून हाचो संकेत जावन ह्या घरचो येजमान स्टीफन ताची गुरकार मनस अनिताबाई ॲटलीन आनी आलिशा आनी भाऊ सिप्रियन मामी बेन्नीबाई पौलाम कॅट्रिनामी आनी कोण पुरो आसात कुटुंबाची दायजी आसात तर शेजारची तांकां घेवचें आनी वजा कान दिवचो आनी वजे भितर साक्षुंचें हांव उलो दिता मानेस्त स्टेपन मानेस्त सिप्रियन अनिताबाई आनी तुमकां वजा कान दिया आनी वजें घर भरा वणो देव आसतातच पूण वणने मदल्या दारांनी कुटाम सलाजे उलिया पुरबायची उतराई काळजा लागची मनाक नाटवची आनी एका घरा उक्ता घराच्या पोकलाक सोपची हांगासर आसा विल्सन कडेन आसा तर ताका एक महान ताळयो दियात आनी विल्सन म्हज्या उजव्याक बसला एक ग्रेस्त कवी तो एक अपुरबायच्या चिंतपाचो आनी भोवशा ह्या घरा खातीर रचलें हें पद नवाल विल्सन तुका आमी उल्हास पटयता अभिनंदन म्हणटा आनी एक ताळयो ताका विल्सन स्टेफनाच्या मदींत आसात जायती चिंतपां जायती बोगना आनी रुपकार आठवण्याची ती उतरां ताणें नियाळ्ळा आज पयले सुवातेर हांव अर्घा दिवंक शेतां धन्य देवाक आज हो बागी दीस आमकां फोव केल्या खातीर आज हांव उडास काडटा म्हज्या बाबाचो म्हज्या बाप्पो ग्रेगोरी मिनेजेस आनी म्हजो काजीन भाव उल्हास मिनेजेस उल्हासाचें एक सोपण केदाळे म्हजे कडेन सांगून तारलो लास्ट सगळ्यांची घरां जाली स्टिवना तुजी केदाळा आज प्रीत करतना कितें की म्हाका उल्हास दोसलो तांकां ससनोचो विशय मागता मोगाचें न्हू फाटल्या 16 वर्सां हांव दुबयात वावर करता आसा 2-4 कंपनी बदल्ल्यो एका कंपनींत सादारण 7 वर्सां हांवें काम केलें आंकडेची म्हजी बायल भुरगीं नेणतुलें भुरगें दुबय वावर करता आसतना अचानक म्हज्या कंपनीचो धनी रिसेशन जावन गांव सोडून धांवलो 9 म्हयन्याक हांव म्हाका सांबाळ नासलो मस्तू जाणांनी म्हाका कुमोग केली तोळ हांवें म्हज्या पतीन म्हळें आमकां तोंदरे जाता हांव कितेंय म्हणून गळटलो आनी आमी आमचो फुडार बांदतले हांव तुमी म्हाका सपोर्ट दितात बी तांणी एकच सुतार म्हळें आमकां गांवाक धाड आमी भाड्याच्या घरा रावया आमकां जाता आमचें घर जावं दी मागीर तूं आमकां दुबय आपोवनोर म्हळें त्या दीस तांणी पॅकींग सुरू केलां पॅकींग सुरू करून कार्गो जाला भुरग्यांची बायलेची विजा कॅन्सल करून जाल्या तो अचानक म्हज्या बायलेन आनी विवियनान म्हज्या मामाचो पूत तांणी म्हळें धाडटो आमी एक कंपनी ओपन करया अरे हातांत 1 रुपया ना आतां कंपनी ओपन करची जाल्यार कितें पूण कंपनी ओपन केल्यार हांव सांबाळटलो म्हणलें धैर्य म्हाका आसलें तो म्हज्या पतीन सपोर्ट दिलो आनी हांवें पयलें एक कॉल केलें जोसेफ माथ्यास सराक ताका म्हळें हांव एक कंपनी ओपन करता अशें हांव तुमकां मेळोंक येता ये म्हणालो कंपनी ओपन करतना ताचे विशयान सकट सांगतना ताणें म्हाका एक चॅक बरोवन दिली धर म्हूण गेले हांव कंपनी रिजिस्ट्रेशन जालें कंपनी ओपन केली म्हाका कंपनीचे ABCD गोत्तुना कंपनी ओपन करून जाताना हातांत पयशे ना अरे कंपनी ओपन केल्या काम करूंक जण जाय गाडयो जाय ताचे मागीर परत जोसेफ माथ्यासा लागीं गेलो परत एक चॅक बरोवन दिली हांवें 5 जण हाडले 2 गाडयो काडिल्ल्यो अशेंच मुखारसून गेलें काम बऱ्या पावलें परत म्हाका एक 10-12 जाणांची गरज जाली 5 गाडयांची गरज जाली तो म्हाका उडास आयलो आमचो तो वामनजूरचो
मँगलोर कोंकण अध्यक्ष म्हजो भोव इश्ट म्हणयेत म्हजो भाव म्हणयेत जेज मेंडोन्सा सर हांगाच आसा एक घडी उबे रावा अच्छा सहकार आमकां हांवें 5 गाडयो घाल्यो आज म्हजे लागीं 30 जण कामाक आसा आनी सकड हाचे श्रेयस हांव ह्या दोगां माळेस्तांक दिवपाचें येता दयाकर जोसेफ मतायस आनी जेस मेंडोन्सा दयाकर एक घडी वेदी घेवन तुजी ल्हानशी मोगाची काणी काणेजे म्हूण तुमचे लागीं हांव विनंती करता देव बरें करूं जोसेफ मतायस हांव येता म्हणटलो ताका 10:30 फ्लायट ओके सगळ्यांनो भोव संक्षिप्त रुपार तरी ताच्या फाटल्या जिणेक एक नदर आमी म्हणटा पक्षी नवता म्हणून नदर घालून आपूण जिवन आयिल्ली रीत आनी जिणेन काडिल्ले कश्ट आनी कश्टा वेळाचेर आकांता वेळाचेर मेळिल्ले हात आनी त्या हातांक ताणें मान केलो सन्मान केलो काळजाक लागली उतरां ताजे कश्ट जिणे असो पाशांव आमकां भोव दुखलो जायत्यांच्या दोळ्यांनी दुखां पाजारली हांवें हांगा रावन पळयलीं म्हाका ही उतरां हें कालतेपण उतरान गेल्ल्या दिसांक फाटीं पळोवचें नियाळ करचें आनी तांच्या मेटांनी कोणें सांगातांनी हात दिला तांकां हात दिवचो न्ही तांकां स्वागत करून मान करचो हो गुण श्रेश्ठ गुण स्टेफन आनी आनिता आनी कुटुंबाचो दोन्ही वांट्याक ताळयो दिया तांकांय आनी हांकांय गती ताळयो तुमच्यो दोगांयकी पावोवन दिते थँक्यू स्टेफन मोगचनो ह्या घराच्या हांवें सांगलें हर एका पत्रांत हर एका मुल्यांत जायतो गम आनी श्रम आसा आनी जायत्या मोगाळ कामेल्यांनी हाच्या खातीर दिसांनी रात वावट काडल्या दिसांनी रात वावर केला तांचो गम हांगासर पाजरला आनी त्या गमाक आमी मान करूंक आसात आनी तांकां सर्वांक हांगासर मुखार आपयता स्टेफन आनी आनिताबाई आनी कुटुंबाची मेळोन ताका मान करतात त्या मानेस्तांक आनी हांगासर मुखार घेवंक जाय पयलो मान हांगासर तांचें प्लॅनिंग हाजें विन्यास हाजें इजनेरपण केल्लो इंजिनियर मिस्टर आलन दय करून स्टीफन आनिता ताबन मान स्विकार करूंक ह्या घराच्यो इंजिनियर अवकाश आसा तर बरे मोव ताळयो दिया ह्या घराचे कॉन्ट्रॅक्टर मिस्टर सिप्रियन अंद्रादे हाका उजळची आनी परजळची मुतयेच्या प्रेझेंटेशनाक सगळें सिप्रियन अंद्रादे तुका मान सिप्रियन अंद्रादेक बगराची मुली घालतात स्टीफन आनी आनिता सांगाता मेळोन उल्हास तुका सिप्रियन अंद्रादे एका आदाक तुज्या स्टिलाचे मोळे आसा कांकान तेय सद्याक मंगार जावं ही आशा आमची ह्या घराचे इंटिरियर डेकोरेशन एक्सपर्ट घराचे आंतरीक सोबाय सोडयलो विविध रंग विन्यासाचेर मानेस्तर रॉल्सन ह्या ताळयो तुमच्या मानाच्यो तसेच या घरा खातीर स्टेफनाच्या बाबान आनी ओनियेनी जायतो वावर दिला तांकां मान मिस्टर सिप्रियन आनी मानेस्तीन सविता मिनेजस ओके हांगासर सिप्रियन मिनेजस आसा ताचे हॉटेल सविताबाई हांगासरच आसा भुरग्याक लायता म्हणून खबर आसा तशेंच स्टीफनाचो माव मानेस पाऊल दिमेल्लो ताची ससुमाय मानेसन कॅथरीन बाय आनी स्टीफनाचो मिवनो मानेस सिरिल दिमेल्लो माना खातीर गवांत निर्मार्गाची ह्या मार्गांत सदां येवन
ह्या घराचेर एक नदर घालून तांचो ही वावर जायतो आसा रोणपारी करूंक कश्ट पण मान दिवचो साहस जायत्या मेस्ट्रींचो टीम आणि त्या टिमाचो तांडेली लीडर मिस्टर नारायण and team. नारायण अण्णा भले वीज शक्तीचे काम इलेक्ट्रिकल मिस्टर पुरंदर and team. ಈ ಸವಳಿ ನೆರಳು ಮನೆಯ ನಿರ್ಮಾಣದಲ್ಲಿ ಸಹಕರಿಸಿದ ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಶ್ರಮ ಮತ್ತು ಬೆವರನ್ನು ಹರಿಸಿದ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಮಿತ್ರ ನೌಕರರಿಗೆ ನಮ್ಮ ನಮನಗಳು ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ನಮಗೆಲ್ಲರನ್ನ ನಾವು ಹರಸಿ ನಾವು गौरविस्ता इದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ಗೌರವವನ್ನ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ. घरचे नाव पळयताना एक तर खुशी जाता. एक भारी एक अपूर्वायेचें नांव. आजकाल आमी कितलीशीं इंग्लीश नांवां दिता आनी थोड्या नांवां अशीं दिता की ताका अर्थच आसना. पण सावळी ही सावळी फकत अनिताक आनी ताची भुरगीं ॲडलिन आनी अलिशा तांकां या तांच्या कुटुंबाक आवय बापायक आनी ताच्या लागशिल्ल्या कुटुंबाक मात्र न्ही. ही सावळी कोण वतांत काले म्हणटात वतांत भायर वचून पुरासाणेन येतात, या कोण पावसांत भिजोवन येतात, या कोण हिवांत भायर रावूंक जायनासतना येतात. तांकां सगळ्यांक एक आसरो म्हणून आमी सांगीत. कित्याक म्हळ्यार स्टिवनाचें मोन तशें. हांव ताका भोव लागशिल्ल्यान वळखता. 2004 ताणें दुबय ताच्या फुडारा खातीर गेल्लो, ताची काणी कितें तें सांगली आनी फाटल्या 2-3 वर्सां तावन ताणें उद्यमांत कितली यशस्वी जोडल्या तेंय म्हळें. आनी एक कितलो डेडिकेटेड आनी एक प्रॉम्प्ट मनीस की स्टिवनान जेम्साच्या आनी जोसेफाच्या विशयान सांगलें. तांणी गेल्ल्या कोडले म्हाका चॅक बरोवन दिली, सपोर्ट केलो म्हणून. जेम्स म्हणा लागलो हांवें कितलेशे जाणां पयशे दिला, पार्टी दिल्लो, वो एक अप्रूप मनीस म्हणून. तें गरजेचें. दॅट इज दी कमिटमेंट. आनी तसल्या बऱ्या मनाच्या मनशांक केदाळे देवाचे बेसावळी आसता, हेरांचे काले म्हणटा सपोर्टी आसता. आज हांगासर हांव सड्ड उलोवंक वचना. फकत एक गजाल म्हाका हाच्या स्टिवना विशयांत सांगायचें. कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्यांक उपकारा पडच्यांत हाजो हुकल्लो आतां तो कोण म्हणून पळयना. केदाळे खंयच्याय घडयेर दुबायंत जायते फावटी जायत्या संदर्भार हांवें आयकलां. ताजो एकलो इश्ट आसा, ताजें म्हाका नांव आतां उडासना दुबायंत. ताजे इश्टाच्या घरा मस्त उंदीर आसात, मस्त उंदीर, एक 15-20 उंदीर पोसता. एक दीस काय जाता, त्या ताच्या सर्कलांत कोणीय कश्टार पडल्यार कितेंय जाल्यार ताका फस्ट उडास येवचो स्टिवन असो खंय. एक दीस त्या इश्टाच्या घरा एका उंदरान एक भांगाराची चेन आसली गिळटा काय उंदीर. भांगाराची चेन आशिल्ली उंदीर गिळटाना कन्फ्यूज जाले. 15-20 उंदीर आसात, खंयच्या उंदरान गिळली. खाले गेल्यार उंदीर मेळना, कोणूच कळना ताच्या इश्टाक. लास्ट ताका उडास आयलो. वो राती 10 वरार तुडू कॉमेडी शो पळोवन आल्लो, बिजी आल्लो मस्त. कोण आयलो अशें सायबा उंदरान एक भांगाराची चेन गेल्ल्या, खंयचे उंदीर म्हणून कळना, हेल्प कर. हो धांवलो, धांवन अशें पुरो पळयलें. पळोवन जाल्ल्या कडले एका उंदराक थंय देगेर आसलें, धरलें हातान धरली, ती चेन भायर आयली. भयंकर अजाप सगळ्यांक. अरे बाबा 20-25 उंदीर आसले, हाका कशें कळलें? त्याच उंदरान चेन काडल्या म्हणून. मागीर हाजेर विचारलें गे. विचारतना म्हणूंक लागलो की पळय, आमी मनीस आनी उंदीर आमची काळजां मनां सादारण म्हणटा थोडे भशेन एकच एक आसतात. कोणा कडेन मस्त पयशे आसतात, मस्त ग्रेस्तकाय आसतात, मस्त माथ्यार व्हडलें वजें दवरल्या बरी काले हांकारा बरी आसतात. ते केदाळे आयसोलेट जावन आसतात. उरले पुरो सगळे सांगाता आसतात. देखून आयसोलेट जावन आसल्या उंदराक पळयलें आनी धरलें म्हणलो खंय तो. आनी आज स्टिवनाक देवाच्या दयेन एक आपुरबायेचें कुटाम दिलां, एक बरी पोतीण दिल्या अनिता, ताका हांव बऱ्यान वळखता. दोगां बरीं भुरगीं दिल्यात, एक भांगरा सारकी आवय दिल्या आनी तशेंच मांव सासूमाय दिल्या. इतल्या आपुरबायेच्या ह्या कुटुंबांत ताका देवान जायते बेसांव दिल्या री तो आयसोलेट जावना.
तो आयसोलेट जावना ताणें कोणाक तांकां उपकार केला तांचो आज ताणें उपकार बावडला कोण ताजे लक्षिली मनशां आसात तांकां सगळ्यांक आपयला भौशा हो आसा कश्टाचो कोरोना टायम न्ही जाल्ले जाल्यार हें घरांत तकल हॉटलान दवरता आसलो वरना हाजे की चड लोक आसता आशिल्लो देखून बऱ्या मनाच्या स्टिवनाक ताज्या कुटुंबा विशयान दोन शब्द उलोवंक आनी ताज्या ह्या घरांत बरें मागूंक अवकाश करून दिल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमचें बरें जावं दी देव तुमकां बरी भलायकी दिवं दी हें घर फकत तुमकां मात्र न्ही ह्या समाजांत आसल्या सगळ्यांक एक सावळी दिवं दी आमी कन्नडांत एक बरी सांगणी आसा सांगणी म्हळ्यार दोन शब्द आसात ग्रह आनी ग्रहिणी म्हणून ग्रह घर आनी ग्रहिणी त्या घरांत घर चलोवची घरकारण या घर सांबाळची स्त्री ते जबाबदारी आनी ताचेर आसा आनी इतलें सोबीत घर स्टिवनाच्या मिनतीन ताज्या कुटुंबाच्या सहकारान मेळ्ळा तांकां परत एक फावटी हांव बरें मागतां ह्या घरांत ताचें सगळें बरें जावं दी समृद्धी सूख सगळें तांकां मेळोवन दी आनी विशेश एका मनशाक आले जायचे म्हळ्यार तेगे ग्रेस्तकाय न्ही या व्हडलें नांव न्ही फकत मोतीक समाधान रातीक एक बरी न्हीद इतलें ह्या कुटुंबाक देव फावो करून दी म्हणून मागून हांव परत एक फावटी बरें मागतां अवकाशा खातीर देव बरें कर थँक्यू देव बरें करूंक मानेस्त वॉल्टर नंदळीके भोव संप्या रितीन अपूर्बायन स्टीफन आनी कुटुंबा मंडळीक ह्या घराण्याक तुवें बरें मागलें बरें आशिल्लें म्हाका शनो खंडी सावन थोडे विचार हांगासर वॉल्टरान सांगले भोवशा हें पिळा न्ही तर जायतो जुमो हांगासर आसचो देखून ताणें भोव काळ जाला चिल्यांक मात हांगासर आपयल मनाच्या बसकेचेर बसयला देखून कोरोना पिडे विशयांत आमी भियोवचे न्ही आमकां जागरण आसूं दी इल्लो सामाजीक अंतर आसूं दी मास्क घालया उलयतना मास्क इल्लो निसराया जेवतना मास्क मडपून बोल्सांत दवरया तशें इल्ली जागृत सांबाळया आनी स्टिवन आनी ताच्या कुटुंबाक तुमच्या घराक कितेंय कार्य आसा जाल्यार दयेकर नापया हुंदीर धरूंक नाका देव बरें करूं वॉल्टर तुका परत तुज्या भोव बरा अपूर्बायेच्या उतरांक आनी मागण्यांक थँक्यू म्हाका एक काळयो आवाज वॉल्टराक हाती मोदू जावन 13,092 भितर प्रसाद घोडायन केले खुशेची गजाल सगळ्यांक केळांची घडाई ताच्या भितर प्रसाद ओके आनी खुशेची गजाल 50 वयर आसा 50 वयर आसात केळी त्या घोडायेंत 50 वयर केळी आसात थोडी आणखी लागीं आयली न्ही हा खुशी एक 60 मारा खुशेन आणखी लागीं हाडटा तुमकां आनी एक खुशेची गजाल 75 भितर आसात प्रत्येक रिपीट सांगूंक ना सांगिल्ल्यांक मात 50 जावन 75 भितर 50 to 75 भितर आसात आनी की खुशेची गजाल 64 जावन 73 भितर आसात 64 जावन 73 भितर आसात 64 जावन 73 भितर कोणी फिगर सांगला उबे रावा 10th उबे रावा म्हाका वत्ता म्हजी मेमरी बरी आहा हार्ड डिस्क स्ट्रॉंग हार्ड डिस्क ओके 1 2 3 तू उठली बसली हा वय इतलें सांगो नाही म्हाका वत्ता उबे रावता म्हाका गंद बाबा आयलो 64 जावन 73 भितर कोणी आन्सर दिला ताणी उबे रावचे 1 2 3 तू 73 म्हणले पळय उडास पळय हा 67 जावन 72 भितर आसात 67 जावन 72 भितर कोणी हा 72 भितर ओके 68 कोणी सांगिल्ले 69 कोणी सांगिल्ले 70 कोणी सांगिल्ले ताणी दयेकर मुखार 68 69
and 70. 68, 69, 70. ये हम करें. ओके ओके अगर सध्या आईले अंत तू गडाई म्हणा तू दिसो नाही ओके हांगा सर 4 जण आसात तुम्ही कितले सांगिल्ले 70 68 68 68 68 ते गणांनी सांगला 68 ते गणांनी सांगला 70 एकल्यानं सांगला आता विषय घालेंगे म्हळ्यार 4 कोणाक एकल्याक माता आमी युसून काडिले न्ही 4 इनाम दिवचे इतलो गिरेस्तम सस्ती पान्ने एकल्या दिला पुरो तुका गे कोणाकी ओके केळी आणले एकल्या केळी ओके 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 68 आणि 70 सांगला ओके दोन्ही आन्सर आर रॉंग दोन्ही आन्सर आर रॉंग 69 केळी आसात कोणेय सांगोनात 69 कोणेय सांगोना 69 केळी आसात हांगा 68 आणि 70 म्हणून सांगिल्ले आसात आता तेगा आसा 68 सांगिल्ले थंयसर आसा एकलीच 70 सांगिल्ले देखून 70 तिका ओ गौरव आणि मान पावो जाता नाव तुमचें मेबल डिसोजा ओके मेबल डिसोजा कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुझे इनाम आतांच व्हरनोस ओके स्टीफन या अनिता बायक या ओके स्टीवन ओके स्टीवन मेबल बाय तिका घोड्याचे इनाम आयच्या दिसाची अदृष्टवंत ती सो लकी लेडी ऑफ द डे लेट्स गिव अ बिग हँड टू हर गट्ट ताळी होती का आम्ही हांगसर वडा पूरा कॉकटेल करना साव बेन्नी बायन रांदिल्ली बोटी सरबत तेल नातर दुकराची बोटी आसा रगती आसा भुरग्यांक मॉकटेल आसा आनी कोणाक आनिल्लें जाय तांणी थंयसर कशी बार ओपन जाला ओके वेलकम टू बार द परफेक्शन विथ मॉकटेल एंड बेन्नी बायस रगती आमका बंगार आणि शिंगार ओके पिंक आणि गोल्ड आयसो थीम तुका आगी आनी कोणाक ओके तुका तसो दे ओके त्या लेखान तुका फारीक पोण न्ही बरें पोण जायते तुका नंबर 13 तुझे आंगार चड बंगार आसा चड पिंक कलर आसा सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन गिव अ बिग हँड टू हर गट्ट बाय गट्ट थाली होती यार तिका कॉंग्रॅच्युलेशन तुझे इनाम तुका आनी त्या बाय तुमचो इनाम ಸೊಗಸಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಿಗೆ ಸಂಭ್ರಮಗಳಿಗೆ ಮತ್ತು ಅರ್ಥಭರಿತವಾದಂಥ ಗಾಂಭೀರ್ಯವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಿಗೆ ತಾವು ಮೀಸಲಿಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ ಅದರಲ್ಲಿ ಒಂದು ದಿನವನ್ನು ಸ್ಟೇಫನ್ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರು ಆರಿಸಿ ಇಂದಿನ ದಿನ ಅವರ ಕನಸು ನನಸಾದಂತಹ ಈ ನೆರಳು ಈ ಸಾವಳಿ ಗ್ರಹವನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಪಾದ ಕಮಲಗಳಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಇಂದಿನಿಂದ ಅವರು ಈ ಮನೆಯೊಳಗೆ ಕುಟುಂಬವಾಗಿ ಬದುಕಿ ಬಾಳಲಿದ್ದಾರೆ ಅವರೆಲ್ಲರನ್ನ ಹರಸು ಅವರಿಗೆ ಸತ್ಕರಿಸು ಅವರಿಗೆ ಸಹಕರಿಸು ಅವರಿಗೆ ಆಶೀರ್ವದಿಸು ನಿನ್ನ ಸನ್ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಅವರನ್ನು ಮುನ್ನಡೆಸು ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ವಿಚಾರಗಳಲ್ಲಿ ಅವರನ್ನು ಜಾಗೃತೆಗೊಳಿಸು ಮತ್ತು ಅವರನ್ನು ಸುರಕ್ಷಿತವಾಗಿ ಕಾಪಾಡು ಆ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ಸ್ಟೀಫನ್ ಅನಿತಾ ಆಡ್ಲಿನ್ ಅಲಿಶಾ ಮತ್ತು ಬೆನೆಡಿಕ್ಟಾ ಪೌಲ್ ಮತ್ತು ಕ್ಯಾಟ್ಸ್ಲಿನ್ ಇವರನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ಇದು ನಿಮ್ಮ ಕುಟುಂಬ ಇದನ್ನು ಸತ್ಕರಿಸಿ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹಿಸಿ ಇಂದಿನ ಈ ಸಂಧ್ಯಾ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಸೇರಿಸಿ ಒಗ್ಗೂಡಿಸಿ ಅವರಿಗೆ ನಮನಗಳನ್ನು ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಲು ನಮ್ಮನ್ನು ಸೇರಿಸಿದ್ದಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ಕೃತಜ್ಞತವಾಗಲಿ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ ಯೇಸುವೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಮುನ್ನಡೆಸಿದ್ದಿ ನಡೆಸಿದ್ದಿ ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೆ ಕಾಪಾಡಿದ್ದಿ ಪ್ಯಾಂಡಮಿಕ್ ಕೊರೋನಾ ಮಹಾರೋಗದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬದುಕುಳಿಸಿದ್ದಿ ಮತ್ತು ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುತ್ತಿದ್ದಿ ನಿಮಗೆ ಅನಂತ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ ನಿಮಗೆ ವಂದನೆಗಳು ಈ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರ ಸಂತೋಷಕೂಟವಾಗಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಏರ್ಪಡಿಸಿದ್ದಾರೆ ಈ ಭೋಜನವನ್ನು ಟ್ವಿನ್ಸ್ ಕೇಟರರ್ಸ್ ಮತ್ತು ಅವರ ಶ್ರಮಿಕರು
ನಮಗಾಗಿ ತಯಾರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಬೇಕಾದಂಥ ಎಲ್ಲ ಸಕಲ ಸೌಲಭ್ಯಗಳನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಅದನ್ನು ರುಚಿವತ್ತಾಗಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಭೋಜನ, ಆ ಊಟ ನಮ್ಮ ನಾಲಿಗೆಗೆ ರುಚಿಸಲಿ, ನಮ್ಮ ದೇಹಕ್ಕೆ ಹಿಡಿಸಲಿ, ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಅದು ನೆಮ್ಮದಿಯನ್ನು ಕೊಡಲಿ, ಆರೋಗ್ಯದ ಭಾಗ್ಯವಾಗಲಿ. ಆ ಊಟವನ್ನು ಸೇವಿಸೋದ್ರಿಂದ ಸ್ಟೇಫನ್ ಮತ್ತು ಅನಿತಾ ಇವರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ನಮ್ಮ ಸಂಬಂಧ ಬಲಗೊಳ್ಳಲಿ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯ ಜಾಗೃತಗೊಳ್ಳಲಿ ಎಂಬ ಶುಭ ಸಂದೇಶವನ್ನು ತಾವು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀರಿ. ನಿಮಗೆ ವಂದನೆಗಳು. ಈ ಮಂಟಪದೊಳಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನ ಒಗ್ಗೂಡಿಸಿದ್ದಕ್ಕೆ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ನಿಮಗೆ ಯಶೋತ್ತರಗಳು, ಅನಂತ ವಂದನೆಗಳು ಯೇಸುವೆ. ಪಿತನ, ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಆಮೆನ್. ಹೂವಿನಲ್ಲಿ ಹೆಣ್ಣಿನ ಹಂದ ನೋಡು, ಹೆಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ಹೂವಿನ ಬಣ್ಣ ನೋಡು, ಹೆಣ್ಣೆ ಹೂವೆಂದು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡು, ಹೆಣ್ಣಿನಲ್ಲಿ ಸಂಗೀತ ಕೇಳಿ ನೋಡು, ಸಂಗೀತಕ್ಕೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿ ಹೆಣ್ಣೆ ನೋಡು, ಹೆಣ್ಣೆ ಸಂಗೀತವೆಂದೇ ಹಾಡು. ಅರೆ ರಬಪ್ಪ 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 ಜಾಲಿ ಮಾಡು ಲೈತಲಿ ಸೌಗಂಧ ಸೌಂದರ್ಯ ಸಂಗೀತ ನಿನ್ನದು. ಯಾರೆ ನೀನು ಸಜಾ ಹೂವೆ, ಯಾರೆ ನೀನು
ಮಲ್ಲಿಗೆ ಹೂವೆ ಎಳ್ಳೆ ಹೋ ಚೆಲುವೆ ಚೆಲುವಿನ ಹೂವೆ ಹುಡುಗರಿಗೆ ನಾನೇ ರಾಜ ನಾನು ಹುಡುಗರಿಗೆ ಕದಿಮ ಕಳ್ಳ ನಾನು ಪ್ರಳಯ ತಕ್ಕ ನಾನು ಕೇಳು ಇನ್ನು ಲೋಕವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಪ್ಯಾಕೆಟ್ನಲ್ಲಿ ಸ್ನೇಹ ಲವ್ಲಿ ಪ್ಯಾಕೆಟ್ನಲ್ಲಿ ತೇರೋ ಹಾಡು ಪ್ರೇಮಿ ನಾನು ಶಬಪ್ಪ ಬಬ್ಬರ ಬಪ್ಪ ಬಪ್ಪ ಶಬಪ್ಪ ಬರ ಬಪ್ಪ ಬಪ್ಪ ಕೇಳಿ ನನ್ನ ಪ್ರೇಮಿಗಳೇ ಈ ಪ್ರೀತಿ ಅಭಿಮಾನ ಎಂದೆಂದೂ ನನ್ನದು ಯಾರೆ ನೀನು ಗಜ ಹೂವೆ ಯಾರೆ ನೀನು ಮಲ್ಲಿಗೆ ಹೂವೆ ಎಳ್ಳೆ ಹೋ ಚೆಲುವೆ ಚೆಲುವಿನ ಹೂವೆ ಸೌಗಂಧ ಹೂವಲ್ಲಿ ಕೂಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಂತೆ ಸೌಂದರ್ಯ ಹೆಣ್ಣಲ್ಲಿ ತುಂಬಿಕೊಂಡಿದ್ದಂತೆ ಸಂಗೀತ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸೇರಿಕೊಂಡಿದ್ದಂತೆ
कोई वारंटी यार